नमस्कार, हांव द्योरिता क्वाड्रूस, आरजीपी वुमेन्स विंग प्रेसिडेंट. आयच्या दिसाक आरजीपी प्रेसिडेंट मनोज परबाचेर एक FIR घातलो आनी तो ताका कोलवाले पुलीस स्टेशनाक आपयन व्हेलो. जाल्यार हो FIR कित्याक घातलो? फकत तो आपणाच्या गांवांत पिर्ने गांवांत TV कॉन्स्टिट्युएन्सी तेंची शॉप्स डिमॉलिशन जाताली आनी टेम्पल डिमॉलिशन जाता. सो तेंचो MLA नीलकांत हलनरकर येवपा आसलो तेंचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पिर्ने गांवांत. जाल्यार तेंकां आनी तेज्या वांगडा हेर रेव्होल्युशनरींक विचारपा जाय आसलें हे MLA कडेन ताचे म्हणणें कितें आसतें हे शॉपांचे डिमॉलिशना बद्दल जावं टेम्पल डिमॉलिशना बद्दल तेजें म्हणणें कितें आसा अशें म्हूण तांकां MLAक विचारपा जाय आसलें. जाल्यार हांव विचारपा सोदतां, तूं इतलो पुलीस फोर्स घेवन तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सींत येयलो जाल्यार तूं अनसेफ केस जालो की तुवें FIR घायलो मनोज परबाचेर. सो तुका पुलीस प्रोटेक्शन दिवपाक फेल जाले पुलीस अशें दाखोवपा सोदता तूं. आनी तूं आनीकूय म्हणपा सोदता की हे पुलीस फोर्सा वरवीं तुज्यान आरजीपी प्रेसिडेंट मनोज परबाचो आवाज बंद करतलो म्हूण तूं. कित्याक हो आवाज आयचोच न्ही, ताणें पिर्ले गांवांत काडला, आख्खे गोंयांत गोंयकारांचे इश्यूज ताणें मांडल्या. जावं ते मेगा प्रोजेक्ट्स, हिल कार्टिंग, लँड फिलिंग, ड्युअल वोटींग कार्ड, इल्लिगल वोटींग कार्ड्स, मागीर इल्लिगल स्क्रॅप यार्ड्स, हे सगळे तेणें इश्यूज तेणें काडीत आहा. सो तो आपणाचेच गांवांत वो आपणाचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पासत उलयना, तो सगळे गोंयकारां पासत उलयता. जाल्यार हे FIR घालून आरजीपी प्रेसिडेंट मनोज परबाचो ताळो तूं बंद करपा सोदता, तेजो आवाज बंद करपा सोदता आनी हे FIRाचेर आमी निशेध मारता. आनी म्हणून सांगूंक सोदता तुका की आमकां गोंयकारांक प्रोटेक्शन दिवपाक क्रायम्स जाता, जायते अत्याचार जाता, तेजेर आमकां न्याय दिवपाक वावर म्हूण मागता. आनी एक फावटी ह्या FIRाचेर जो तुवें आरजीपी प्रेसिडेंट मनोज परब आनी तेज्या सांगात आयिल्ले रेव्होल्युशनरीचेर घातला तेजेर हांव निशेध मारता.